A very warm welcome to everybody once again. I would like to welcome our guest, Mr. Amitav Ghosh, Consul General of Portugal, Dr. Costa and other dignitaries. Special welcome to our panelists, Savia Viegas, thank you, Mr. Vivek Menezes, Mrs. Sumeda Kamath, and Mr. Vasco Alvarez. Before we begin the event, I would like to draw everybody's attention to a display of a photography exhibition by Edgar Silveira, an artist painter, culinary photographer who is known for creating images that are color-wise and visually appetizing. Edgar is a self-taught photographer based in Goa. A project he is working on, at present he is working on a photography exhibition on Goan heritage, and he continues painting mostly in watercolor and ink on paper. I would also like to thank Ms. Harshada Kerkar. In addition to the two paintings on the cover of the book, she has done 3 other paintings, and she's a student of Mrs. Fatima Gracious. Before the release of the book, we have a panel discussion on food. I would like to invite the moderator of the event, Mr. Alito Siqueira, to please join us on stage. Mr. Alito Siqueira was born in Africa and returned to Goa early, where he has taken a keen interest in issues and concerns and complexities of this place. He has been at the Goa University's Sociology Department since the mid-80s. He is a true teacher, and Mr. Siqueira is very provocative in encouraging his students to think along unconventional lines, and his understanding of grassroots Goan issues is both encyclopedic and impressive. Thank you, Mr. Siqueira. Well, he says I'm very generous. I would next like to welcome Ms. Savia Viegas. Mr. Savia Viegas, I apologize for that. Ms. Savia Viegas, born in Carmona. I'm really sorry, it's a very hot day. I can blame anything on the climate today, on the weather today. Ms. Savia Viegas is born in Carmona, now lives in her ancestral village, managing a school and writing and painting. Savia Viegas holds a PhD degree on Satvahana art from the University of Mumbai. Dr. Savia Viegas was a reader in Indian history at KC College, Mumbai. Her areas of specialization are Indian art, photography, museums, and gender history. She has been awarded several fellowships, including Fulbright Fellowships in 2003-2004, Ministry of Culture Fellowships, GOI 2005-2006. She has published a novel entitled Tales from the Attic. Presently, she is working on completion of photography study entitled The Family Archive, and also on a second novel entitled In the Hour of Eclipse, published by Penguin and to be released shortly. Dr. Viegas heads a village-based organization called Sakshti, working to impart creative learning for children, the revival and promotion of traditional craft practices, and promoting a film culture in the village through Sakshti Films. Thank you, ma'am, for joining us. I would next like to welcome Ms. Sumeda Kamath. Ms. Sumeda Kamath Desai is an academician. She's a Konkani teacher and author of half a dozen books and numerous articles in newspapers. She writes on many aspects of Goan and Marathi culture and nature. Her forthcoming book, which will be launched in early May, deals with Goan personalities. Ms. Sumeda's hobbies are traveling, trekking, reading, and cooking. She has received awards for her writings. Her latest book is on important Goan personalities and is due to be released on the 1st of May. Welcome, ma'am. I would like to invite Mr. Vasco Alvarez next. Mr. Vasco Alvarez is the chef and owner of Ernesto's. Vasco Alvarez graduated from IHM Goa. He worked in prominent hotels at various capacities, specializing in continental and Goan cuisines. At
a half-decade stint on the Carnival cuisine lines, he gathered knowledge of many different cuisines, namely Italian, Jamaican, Mexican, and French. He has created and run much appreciated food-based ventures of his own. Welcome, Mr. Alvarez. And last but not the least, I would like to welcome Mr. Vivek Menezes to join the panel. Mr. Vivek Menezes was inspired to return to Goa with his family while in his 30s. He writes on culture, food, Goa, and other themes for the national and outstation media. Thank you, Mr. Menezes, for joining us. I would like to hand over the mic to our moderator for the event. Thank you very much for that generous round of introductions that I've done. I guess my only qualification here is that I know nothing about cooking, but a lot about eating. So without much ado, I think we'll get on with our first speaker, who is Ms. Sumedha Kamath, who will speak fortunately in Konkani. So I think we'll have the privilege of listening to her. And she's doing, I think Fatima has chosen her partly because she wants to balance. In the very introduction, she says, my book tilts more towards the Catholic community. So I think Sumedha is here partly to give us some more insights into the others of the story. Thank you, Sumedha. आजच्या या एका सुंदर दिसा एका सुंदर सांजवेळाचेर म्हजी मैत्रीण डॉक्टर फातिमा हिच्या रांदपाच्या पुस्तकाचे उद्घाटन जाता हाजो म्हाका खूब आनंद जाता. रांदप हो म्हजो खूब आवडीचो विशय. हे म्हाका पळयल्यार तुमकां कळटलें. भारत हो एक सुजलाम सुफलाम असो देश. या देशान एक खाद्यपदार्थ जेवणाची अशी एक हजारो वर्सांची एक सुबत्ता आणि विपुलता आसा. ताका लागून आमच्या संस्कृतीन जेवपाचे खूब महत्व आसा. जेवप एक आमच्या दृश्टीन एक संस्कृतीचो मुखेल भाग आसा. म्हणून 14 विद्या आणि 64 कला म्हणजे डिग्री अँड डिप्लोमाज हातूंत भितर आमचे कडेन हजारांनी वर्सां पयलीं पाककला रांदपाच्या कलेक एक खूब व्हडलें महत्व आशिल्लें. राजा सुद्दां जे पयलींच्या काळान आशिल्ले तांकां एक डिप्लोमा कोर्स कंपल्सरी करपाची एक पद्दत आशिल्ली त्या काळान. त्या राजांक सुद्दां डिप्लोमा कोर्स म्हणून ते रांदपाचो कोर्स करताले. तर अशी एक रांदपाची समृद्ध एक रीच परंपरा आशिल्लो आमचो देश. आनी आमचो गोंय हे जर भाग घेतलो जाल्यार तेय बी तशाच प्रकारचे एक समृद्ध असो प्रदेश. ह्या प्रदेशान हांव एक म्हजें वय आज 50च्या आसपास आसा. म्हणटकीर म्हज्या ल्हानपणा पासून आतां मेरेन जे कितें बदल जाल्ले म्हाका पळोवपाक मेळ्ळे ते हांव तुमकां थोडक्यान सांगतलें. म्हजी आवय म्हाका सांगताली की तांच्या ल्हानपणांतलो ब्रेकफास्ट वेगळो आशिल्लो. ती 50 वर्सां पयलीं काय 60-70 वर्सां पयलीं तांचे कडेन ब्रेकफास्ट म्हणून फक्त तांदळाचीच भाकरी खाताले किंवा नाशण्याचीच भाकरी खाताले. आनी बापूय जाणटो आशिल्लो म्हणून खंय तो चपाती खातालो. ताका एकट्याकूच चपाती, बाकी कोणाकूच चपाती ना. आनी आतां आमी पळयलें जाल्यार आमकां तांदळाची भाकरी किंवा नाशण्याची भाकरी खबरूच ना कशी. कित्याक हाचें कारण कितें की सगळ्यात म्हत्वाचें कारण म्हणजे आमची जी खेडी आसात, जे विलेजीस आसात ते चेंज जाल्यात. तांचें एक शहरीकरण मोठ्या प्रमाणान जालां. आमकां आमच्यो बायलो नोकरी निमित्त घरांतल्यान भायर ज्या दिसा सरल्यो, तुमकां वायट दिसत कदाचित हांव जें उलयतां तें की बायलो ज्या दिसा नोकरे निमित्त घरांतल्यान भायर सरल्यो त्या दिसा आमची अर्दी संस्कृती सोंपल्या. की आमचे मोरल व्हॅल्यूज चेंज जाल्यात, आमची जेवणां बदलल्यात, आमची जीवन पद्दती लायफस्टायल बदलल्या. आमकां घरा कडेन कोण आयिल्लो नाकाच. म्हणटकीर ताका आनी जेवण करपाचें आनी वाडपाचो प्रश्नूच येता खंय. तर आमची जीवन पद्दती बदलल्या ती मेनली बायलांच्या सर्विसीक लागून. म्हाका वायट दिसता, हांवूय बी नोकरी करता, पण ताका उपाय ना. कित्याक आमकां ह्या बदलत्या जीवन पद्दतीक प्रमाणे करूंकूच जाय. थोडे गूड हे मेळटाले ताजे इफेक्ट्स आमकां, थोडे बॅडूय मेळटाले, म्हणटकीर ताका उपाय ना. म्हणटकीर आमच्या पूर्ण जेवणाची जी पद्दती आसा ती बायलांच्या नोकरी करपाच्या कारणाक लागून बदलल्या.
आमच्याकडे टाइम ना महत्वाची गोष्ट. ताका लागून आमचं सकाळचा ब्रेकफास्ट पासून दनपारच्या जेवणा पासून रातीच्या जेवणा मेरेन आणि सणाचे सण कारण जे आसा तेय बी सगळे बदलले. म्हाका याद जाता की आमच्याकडे मे म्हयन्यान त्या काळान पणस हाडटाले. पणसाचे बाबडो तो पणस येदोसो आशिल्ल्या पासून तो येदो व्हडलो आसा ताजो जीव काडून खाताले आमी पणसाचो. येदोसो पणस हाडलो ताजे सुशेल म्हणून केले आनी मातसो व्हड जातकीर ताजो चाखो म्हणून केलो, मागीर ताजी कोचावणी म्हणून केली आनी मागीर फुडें पिकतकीर ताजी दोणसां साठां म्हणजे तो एक व्हडलो एक प्रोसिजर एक प्रोजेक्टूच कसो आसतालो. आतां खंय आसा तें आमकां खंय पळोवपाक मेळटा. आमाडे बी म्हाका याद जातात की आमाड्याचें झाड एक बाबड्यांनी जे हातून आमकां चवथी कडेन आनी जे मेळटाले धाकटे आमाडे ते धाकटे आमाडे आमी सुंगटाच्या हुमणान घालताले. मागीर आनी ताजी किसमूर रायते म्हणून करताले, तांबडे रायते धवे रायते. मातशें घट जातकीर धाडावप आनी बद्द दिवाळेक आमी ताचे दिवाळेक अशे घट्ट काळे काळे झाडाचेर आशिल्ले पळोवपाक मेळटाले तुमकां ऑक्टोबर नोव्हेंबर म्हयन्यात. म्हणजे जे पावसा पासून तांकां बाबड्यांक खावपाक सुरवात करप ते दिवाळेक ते घट्ट काळे काळे आसात ते सुद्दां आमी खावपाक सुरवात करताले एक खाताले. मग ते हाडप आनी तांचे ते तासप आनी ताचे विविध प्रकार करप मेनली आमकां टायमाक लागून आनी टायम ना हाजे खातीर आमचे ते जीवन पद्दती खुबशी कमी जाल्या. ताजे नंतर दुसरो मुद्दो म्हणजे की आमचे कडेन पयलीं जॉयंट फॅमिलीज आसताले. ते जॉयंट फॅमिलीज एखादी जर न्यूली मॅरीड लेडी आयली तिका जर काय रांदपाक येना जाल्यार सुद्दां तिचे उपासमार कशी जायनाशिल्ली. तिका बाकीचे लोक सांबाळून घेताले एडजस्ट करून घेताले आपले भितर. म्हाका याद म्हजी माय म्हाका सांगता सासू माय सांगता की ती जेन्ना लग्न जावन 15 वर्साची आसतना घरान आयली तेन्ना भुरग्यांक खंय 10 वरांचेर जो तांचो पेज जेवपाचो कार्यक्रम आशिल्लो ताजेर इन्चार्ज म्हणून तिका दवरिल्ले. एकूच काम वर्सभर पेज जेवपाच्या कामाचे मॅनेजर आनी थंयच्यान तिची कामाची सुरवात जाताली. आणि त्याच बरोबर काय श्रीमंत घराण्यांनी बायलो येतना सर्वंट बरोबर घेऊन येताले. हांव ज्या देसाय फॅमिलींतल्यान आयला पार्शेकार देसाय ताजे कडेन आमचे कडेन कुळमीण म्हणून एक पॅटर्न आसा की त्या बायले बरोबर येतना तिचे स्वताची ओन अशे सर्वंट येता आणि ते कुळमिणी कडल्यान सगळें तिने आपल्याक जाता तशें एडजस्ट करून घेवपाचें. एक डॉक्टर सकाराम गुडे म्हणून शिरोडेची फॅमिली तातूंत म्हजे नातेवाईक आसात तांणी म्हाका एक खबर सांगिल्ली की तांच्या घरान कड्यो म्हणजे ती सोलकडी 10-12 तरेच्यो सोलकड्यो. वयनीबाईची सोलकडी वेगळी, ताईबाईची सोलकडी वेगळी, मावशीबाईची वेगळी अशे खंय 10-12 सोलकड्यो तांचे स्वताचे कूक हाडून मेजार दवरता म्हणजे हाडून रांदचे कुडीन दवरताले. आज आमकां एकूच सोलकडी मेळना. 10-12 सोलकड्यो खंयच्यो कित्याक वेगवेगळे कोण ओव्याची खाता, कोण लसणाची खाता, कोण हरव्या मिरसांगेची खाता, कोण तांबड्या मिरसांगेची खाता. हे आज आमकां शक्य ना न्ही. आज आमी इवन आज जर हांवें बरें जेवण दनपारां रांदलें जाल्यार सुद्दां म्हाका तें घेवन ऑफिसान वचून जेवपाक इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. शीताक कितें ताट व्हरतलें ताट आनी कशें खातलें हांव खावंकय शकना. आमची इंडियन जेवणाची पद्दत आसा ग्रेवी टायप जेवण. ते ग्रेवी टायप जेवण आमी सँडवीच खायनात न्हय. सँडवीच बरो आसा तो फॉयलान घालो आनी पेपरान घालो आनी असो करून खालो. म्हज्या जेवणाक म्हाका ग्रेवी जाय. ती कशी शक्य आसा. तूं रगता बेगीनूच रगता. तूं गाडयेन वच नाल्यार आनी कित्यान वच बेगीनूच रगता. म्हाका ऑफिसान दनपारां शीत व्हरपाक मेळना. ह्या अशी असंख्य मागीर आमी आरोग्याचें कारण म्हत्वाचें म्हणजे की आरोग्याच्या कारणान म्हणजे बदलत्या जीवन पद्दतीक लागून आमच्या आरोग्याचे प्रश्न आयला की आता आमी काम करना आनी भरपूर खाता. ह्या वयान म्हाका एक 25 तरी नात्रां आसतलीं आशिल्लीं. ह्या 25-30 नात्रांनी म्हाका कितें कॅडबरी चॉकलेट्स आनी बरे बरे आयस्क्रीमाचे कोन बी खावपाक मेळचे नाशिल्ले न्ही. ती आसतली आशिल्ली म्हाका पळोवपाक. म्हणटकीर हांव आतां एन्जॉय करूं शकता बरें बरें ते नॅचरल्स आनी कितें कितें. तांकां खंय व्हरपाचो प्रश्नूच येना न्ही. म्हाका नात्राच ना. म्हणटकीर हाजो परिणाम कितें जालो हांव काम करना आनी भरपूर खाता. म्हणटकीर हाका लागून जें कितें जावपाचें आसा तें जाता. तर बाकीच्या लोकांक भशेन म्हाकाय बी बीपी प्रॉब्लेम आनी अस्थमा आनी शुगर अमकें तमकें आसा. ह्या सगळ्याक लागून म्हजी जीवन पद्दती बदलल्या. तशेंच आमचे कडेन म्हाका अशें दिसता की आमचे कडेन लग्नांचो जो एक अभिसरण जो लग्न आमी वेगवेगळ्या पद्दतीच्या म्हणजे साश्टीकार हांव साश्टीकार म्हजो घोव पेडणेकार म्हणटकीर तांचें आमचें जेवण अशें लायट कशें आनी तांचें जेवण हेवी कशें. म्हणटकीर म्हाका ताचें जेवण आवडना आनी ताका हांवें रांदिल्लें जेवण आवडना. म्हणटकीर म्हज्याच घरान सद्या 2 तरांचें जेवण चलता कित्याक तो म्हजें जेवण जेवना म्हणून.
हांवें एक दीस बटाट्याच्यो फोडी केल्ल्यो. तुमी खबर आसतलें बटाट्याची ते आमी हळद मिरसांग लावून ते फोडी शेलो फ्राय करतात त्यो. हांवें एक दीस म्हज्या पद्दतीन केल्यो. इल्लेशें मीठ, इल्लीशी हळद, इल्लीशी मिरसांगा पिठो. हो म्हजो घोव विचारता हाका कितें फोडींग आवय बापूय आसा काय म्हणून. फोडींग आनी आवय बापूय आसता हें म्हाका पयलेच फावटी कळ्ळें. मनशाक आसता तें हांव जाणा. म्हजो एक देर कॅथलीक बायले कडेन लग्न जाल्या. तांचें तशें बायल आपल्यालें जेवण रांदता, घोव आपल्यालें जेवण रांदता. दोगूय जाणां लोकांची मजा. लोकांक घरांत डबल जेवण जेवपाक मेळटा तांच्या. म्हज्याय घरांत तशें. तर म्हाका अशें दिसता की तुमी म्हाका जाता तशें जमता तशें हांवें तुमचे कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केला. आनी आज डॉक्टर फातिमान तुमच्या सहवासान एक सुंदर सांज वेळ घालोवपाची संदी म्हाका दिल्या म्हणून हांव तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता. खूप देव बरें कर तुमकां. म्हाका एकूच फातिमा बायचें चुकलें दिसलें. ही उद्घाटन आमी उमेदाबाईच्या घरा एक आयतारा दीस थारावंक जाय आसलें. पण ते आतां फुडल्या फावटी. And I now ask Ashkit to